सुसेगाद दंपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी हांगा ऑस्ट्रेलियाच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज ऑक्टोबराची 18 तारीख. सुरवातीक हो जावन आसा आमचो एक खास रिपोर्ट हांगा मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. गांवांत नाशनोला बार्देस हांगाचो पूण रावता आनी काम करता मेलबर्न हांगा. आमचो हो गोंयकार भाव गोंयकारपण तशेंच कोंकणी भास राखून दवरपाक आपलेच भाशेन एक प्रयत्न करता. नेल्टन डिसूजा गेल्ले 9 वर्सां मायज हांगा ऑस्ट्रेलिया रावता आनी आदीं ताणें एक कोंकणी पुस्तक बी बरयल्लें. हे पुस्तका वरवीं मायग्रंट्स जे गोंयांतसून ऑस्ट्रेलिया रावपाक येता तांकां ऑस्ट्रेलिया बाबतींत म्हायती दिवपाक हें पुस्तक बरयल्लें. आनी आतां ताणें कोंकणी बाय द के एक ऑनलायन स्टोर चालू केला. हांगा तो टी शर्ट्स, चायची मग्स आनी वेगवेगळे वस्तू विकता. हाची खासियत म्हणल्यार हें सगळें कोंकणी भाशेन परगट करपाक. खास म्हणल्यार हे डिझायन कोंकणी उलोय जिवीत फुलोय, स्पीक कोंकणी लेट लायफ ब्लॉसम वो सोरो जिवाक बरो आनी वेगवेगळे डिझायन जावं ते टी शर्टाचेर वो चायचे माग हाचेर दाखोवन दिवपाक गोंयकारपण. सद्याक नेल्टन ह्या ताचे प्रोडक्ट हाचेर ऑक्टोबराचे 31 तारखेक मेरेन फ्लॅट 20% डिस्कावंट दिता आनी 30 डे रिटर्न पॉलिसी बी आसा. आदीं तुवें बूक बरयला अदी करून गोंयकारांक ऑस्ट्रेलिया येयल्या उपरांत कशें वागपाचें तें, आनी आतां तुवें हे म्हणजे टी शर्ट्स, मग्स वेगवेगळे तेजे बाबतींत आमकां मातशें सांग. हय, तर पयलीं हांवें तो बूक बरयलो जेन्ना हांव आयलो तेन्ना 2018 चड करून त्या वर्सान हांवें बूक बरयलो. कित्याक म्हाका दिसलें की जेन्ना हांव गोंयांतल्यान हांगा आयलो तेन्ना म्हाका म्हणजे ऑस्ट्रेलियाक खबर आसली कशें आहा पळय ती, पूण हांगा कशें वागूंक जाय, हांगा कशें देस्पेस बीन करूंक जाय, सांबाळूंक जाय, रावूंक जाय, खंय रावूंक जाय, कितें एक्सपेक्ट करूंक जाय तें म्हाकाय खबर नासलें. तर हांवें कितें म्हणलें की म्हजे जे एक्सपिरियन्स आहात ते म्हाका तरी कितें बरोवंक जाय ताकी फुडारान गोंयकार येतात पळय तांकां तर एटलिस्ट गमोंक जाय की खंय कितें करूंक जाय, खंय वागूंक जाय हांगा. ते पासून हांवें तो बूक बरयलो. बट देन दॅट बूक वॉज ओन्ली लायक अ फर्स्ट स्टेप. ताचे उपरांत आतां आमी हांगा सेटल जाले, हांव ताचे सगळ्यांक मेळ्ळें, कम्युनिटी थोडी जाली, आमची फ्रेंड आमी सगळीं जाली. तर ताचे उपरांत कितें आमकां करूंक जाय, आमकां तो एक आमच्या टुवर्ड्स गोवा वी हॅव द मोग आसा आमचो, तर तो कशें आमकां दाखोवंक जाय. त्या पासून हांवें तो मर्चेंडायज काडलो आनी जस्ट टू मेक इट कूल ताकी आमी खबर आहा की कितें आमी कितें घालतात. कित्याक चड करून मोग आसूं ती म्हाका खबर आसतली पूण दुसऱ्यांक खबर आसचें ना. त्या पासून हांवें ते इंग्लिशीन मातशें सगळ्यांक बरयलां की एटलिस्ट मोग आसूं दी मिन्स लेट द लव लास्ट. कशें तरी एक कल्चरल एसिम्युलेशन बिटवीन ऑस्ट्रेलिया आनी गोवा दोगांयक मेळून कशें आसूंक जाय पळय त्या पासून हांवें ते मर्चेंडायज काडलो. ओके, आमकां सांग तुका कशी तरी आयडिया येयली हें करपाक? कोंकणी एक्चुली ल्हानपण आमच्या गाडी सांगतालो की कोंकणी आमी गोंयकार म्हणून आमकां कोंकणी सांबाळूंक जाय. त्या पासून जेन्ना हांगा ऑस्ट्रेलिया आयलो तेन्ना हांवें दिसलें पयलीं की हांगा चड करून लोक एस्पेशली फ्रॉम गोवन फॅमिलीज ती कोंकणी उलयना. तर म्हाका दिसलें की एक तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता म्हाका की कितें तरी करूंक जाय. तो जेन्ना हांव सिडनीन आयलो तेन्ना हांव कोंकणी शिकयतालो लोकांक आनी फ्रॉम दॅट ओन्ली एक आयडिया कशी आयली की अलॉंग वीथ टिचींग कोंकणी कित्याक आमी कित्याक मर्चेंडायज कित्याक करिना. कोंकणी म्हणजे 2-3 उतरां जर घालीत जाल्यार डिझायन घालीत जाल्यार तो हांवें तर एटलिस्ट आमी गोंयकार म्हूण लोकांक कळटलें तरी गोंयकार म्हूण आमी घालूंक जाता, दाखोवंक जाता की आमी वी आर प्रावड गोवन्स म्हणून. ते पासून एक आयडिया कशी आयली की कोंकणी सांबाळूंक जाय, गोंयकारपण हा पळय तें मातशें आमकां सांबाळूंक जाय. So it came from there. Those were the origins of the idea. हाचे बाबतींत आतां तूं आमकां सांगलां त्या प्रमाणे टी शर्ट्स, मग्स ते आमकां खंय मेळटले आनी वेगवेगळे कसले आहा तुजे लागीं? तर एटलिस्ट फॉर अ स्टार्ट बिकॉज वी हॅव जस्ट स्टार्टेड हांवें कितें म्हणलें की एटलिस्ट लेट्स लॉन्च द बेसीक प्रोडक्ट्स. आमचे जे बेसीक प्रोडक्ट आहा पळय ते टी शर्ट हांवें घाला पळय ते मोग आसा ती सगळ्यांक बरयलां की लेट द लव लास्ट. तो हे कॅप्स आहात आमचे लागीं, मग्स आहात, तर हे वस्तू आहात, सेंटेड कॅन्डल्स आहात, ताजेरूय हांवें मातशें 2-3 मातशें स्लोगन लायन बीन बरयलां. आनी कालूच आमी एक नवो प्रोडक्ट लॉन्च केला त्यो सत्र्यो.
कित्याक म्हाका दिसता मेलबर्नान रावता ते सगळ्या लोकांक 70,000 पडटात अम्ब्रेलास, तर तें हांवें लॉन्च केला. तर अहें आमी ऑब्वियसली एज वी गो अलॉंग आनी दुसरे प्रोडक्ट्स लॉन्च करतले विथ वेरियस डिफरंट डिझायन्स. द प्रोडक्ट्स आमचे डायरेक्टली वेबसायटाचेर आसा, ते konkani.com ताजेर डायरेक्टली मेळूं जाता. बिकॉज इट्स अ न्यू लॉन्च, एटलीस्ट टील द एंड ऑफ ऑक्टोबर आमी एक ऑफर दिला लोकांक 20% ऑफ ऑन ऑल प्रोडक्ट्स अक्रॉस. तर तुमकां जाय आनी वर्ल्ड वायड शिपींग आहा, तर खंयसर तुमी आसत डायरेक्टली ऑर्डर करून डायरेक्टली तुमच्या घरात पावतले ते सगळे वस्तू. आमी खूब चॅक केला, आमी ते कशे प्रोडक्ट्स आसात ते प्रिंटेड बरे दिसता, तर हांव डायरेक्टली तुमकां एक दाखयतलो एक व्हिडिओ. पूण जस्ट टू मेक शुअर की म्हाका खबर आहा की तुमकां ते प्रोडक्ट्स लायक जातले, बट जस्ट टू मेक शुअर एवरी प्रोडक्ट कम्स विथ अ 30-day रिफंड पॉलिसी. तर तुमी विदाउट एनी हेजिटेशन प्रोडक्ट ऑर्डर करूं येता, मेळ्ळे उपरांत पळोवं येता, ना लायक जाल्यार वापस ना जाल्यार तुमकां यू कॅन सेंड इट बॅक. तर तें कांय प्रॉब्लम ना, इट्स ऑल कवर्ड. आनी आमी तो प्रायस बरो उणो दवरला आमी, ताकी लोक अफोर्ड करूं आनी दाखोवंक की बाबा आमची कोंकणी आहा पळय ती आमकां लोकांक दाखोवंक जाय. वी आर गोवन्स, वी नीड टू शो दॅट अँड टू कीप कोंकणी अलायव. आमची जी मायभास आहा ती अलायव दवरूंक जाय, जागो दवरूंक जाय. त्या पासून आमी तो प्रोडक्ट हो केला. बट वी विल बी लॉन्चिंग अ लॉट मोर प्रोडक्ट्स अँड अ लॉट मोर डिझायन्स व्हेरी सून. दुसरी एक दुखेस्त खबर. गोंयचो अग्रिकल्चर हाचो मंत्री आनी आदलो गोंयचो मुखेलमंत्री रवी नायक ह्या संवसारांतलो गेल्ल्या सुमनांत अंतरलो. 79 वर्सां पिरायेचो मंत्री रवी नायक हाका अकस्मात हार्ट अटॅक आयलो आनी हॉस्पिटलांत पावचे पयलीं अंतरलो. 7 फावटी आमदार म्हूण निवडून आयिल्लो रवी नायक पयलोच महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, ताचे उपरांत काँग्रेस आनी शेवटाक BJP पक्षान जैतिवंत जाल्लो. ताचो काश इश्ट आनी नुवेचो आमदार तसोच आदलो मंत्री आलेक्सियो सिक्वेरा सांगता. As far as Mr. Ravi Naik is concerned, he's been a family friend much before he became Chief Minister. I recall that we launched our liquor business in Bar Ravi Ponda, which was owned by him. From that time, I have known Ravi Naik to be an excellent host, to welcome you with open arms whenever you met him. I'm talking before he became Chief Minister. Forget about once he became Chief Minister. I will also confess that if the Sequeiras from Raya have reached wherever they have reached today, it is because of Ravi Naik. He has helped my father. He was a very close friend of my father. And when my father died, he spent the entire day till the body went to the church at our house. I think this speaks of the type of relationship we had with him. This relationship he continued, and we have strived to maintain it till the day he died. I was not well in between. Ravi Naik would constantly phone to inquire about me, and given the time, he would constantly visit me at home at Raya. I think these speak of our relationship. I believe I have lost a good friend in him. I wish his family all the best, that they will be able to absorb this loss. And I also pray that his soul rests in peace. खबर मुर्मुगांव बोगदा हांगासून. मुर्मुगांव बोगदा हांगा येता त्या म्हयन्यांत फॉर्म्युला 4 मोटरांची रेस जावची आसली, पूण ती आतां हांगा जावची ना. गेल्ल्या सुमनांत आमी सांगला कशे तरेन गोंयचो BJP सरकार सुमार 54 करोड रुपया दुडू मोडून मुर्मुगांव बोगदा हांगा फॉर्म्युला 4 मोटरांची रेस करूंक येवजिताले ते. पूण मुर्मुगांव हांगा रावतले खुशाल नासले आनी आतां गोंयचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें जाहीर केला की हे फॉर्म्युला 4 रेस मुर्मुगांव हांगा जावची ना म्हूण.
मुद्दामून फॉर्म्युला 4 इव्हेंट जो आमचो मार्मगांव तालुक्यात मार्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करपाचो आशिल्लो ताजो व्हेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपा खातीर आयिल्लो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आणि फॉर्म्युला 4 तेंचे ऑर्गनायझेशन मेळोन हो इव्हेंट गोंयांत येवचो, कारण फॉर्म्युला 4 इट इज अ बीग इव्हेंट. तो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो टुरिजमाक खूब व्हडलें पुश मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओव्हर जो आसा पळय हो टुरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो. आणि वास्को मार्मगांव तालुक्यांत अशा पद्दतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना, ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलेलें. सो म्हाजे बरोबर मार्मगांवचो आमदार संकल्प आनी दाजी वास्कोचो MLA दोगूय जाण आसा. सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्यांक मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो. ताज्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तो करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार, शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो इव्हेंट आशिल्लो. आनी ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो. बट लोक जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता. बट जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात. ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी व्हेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता. खबर आमचो सोशल एक्टिव्हिस्ट रामा काणकोणकर हाचे बाबतींत. रामा काणकोणकर हाणें आरोप केला की गोंयचो मुखेलमंत्री तसोच ट्युरिजम मंत्री हे दोगूय जाण जबाबदार ताचेर हल्लो जालो त्या बाबतींत. आनी ताणें सांगलें की ताचेर गोंयच्या पुलिसांचो विश्वास ना म्हूण. गोवा मेडिकल कॉलेज हातूंतल्यान डिस्चार्ज जाल्या उपरांत रामा काणकोणकर हाणें हो आरोप केलो. सप्टेंबराच्या 18 तारखेक सुमार 6 गुंडांनी ताचेर हल्लो केल्लो आनी ताच्या उपरांत तो GMC बांबोली हातूंत एडमीट आसलो. मास्टर मायंड वो तुमच्या मुखार सांगपाक हांव आनी म्हाजे बायल त्या मिटिंगेक, त्या प्लॅनिंगेचे मिटिंगेक मास्टर मायंडाचेर नासले. जरी तर हो मास्टर मायंड जरी तर आसा जाल्यार हे पुलिसांनी डायरेक्ट सांगपाची गरज आसा. पूण जरी तर तुमी म्हाका हे विचारता की तुका कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हेज्याय पयलीं हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयच्या हितून अटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट, पुलीस कशें इन्वॉल्वमेंट आसा तें सांगिल्लें आसा. आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवां घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता. म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण येयना मनान. म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खंवटे, टुरिजम मिनिस्टर. हांव हे ओपनली परत तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. मास्टर मायंड हांव प्लॅनिंग करपाक नाजाल्यार म्हाका हाज्या बद्दल कांय खबर ना. पूण म्हाका तर दुबाव विचारता जाल्यार हे जे कनेक्शन जे आसा, जे म्हाका मारताले ते भुरगे, आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चेडयेच्या आपणान. हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हें काम पुलिसांचें. जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलिओ मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचें. पुलीस तेंचे एकूय आजून पर्यंत शब्द काडिना भायर. पुलीस एकूय शब्द काडिना. तेंचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां आजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेय मेळोंक ना म्हणटा. मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता. पूण तेंच्यांनी जे एटॅकर्स आसलो तेंचो स्टेटमेंट भायर आजून पर्यंत कोणाकूच सांगना. जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळ्या मुखार येता. रामा काणकोणकर मॅटर जाल्ल्याक खूब दीस जाले आनी हॉस्पिटलांतल्यान भायर सरले उपरांत ताणें जे स्टेटमेंट केलें की आपल्याक दुबाव आसा होम मिनिस्टराचो आनी टुरिजम मिनिस्टराचो, तेन्नाच्यान एक दुसरें वळण ताका येवपाक लागलें
कित्याक रोखडेच पुलीस एज अ रिएक्शन म्हणून रोखडेच आयले लोकां मुखार आनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक लागले की ना आमी इन्व्हेस्टिगेशन ऑन मेरिट्स करता आनी आमचेर कोणाचो प्रेशर ना. जसो काय ते पुलीस लोकांचेर फावोर करता मेरिटाचेर करून आनी प्रेशर घेनासतना इन्व्हेस्टिगेशन करून. आनी ते म्हणपाक लागले जे कितें रामान सांगलां तेजेर आमी चवकशी करतले. रामान पयलीं स्टेटमेंटान अशें म्हणूंक नासलें. दॅट डजंट मीन ताचो व्हॅल्यू कमी जाता. सप्लिमेंटरी स्टेटमेंट केन्नाय करूंक जाता एका विक्टिमाक. आनी ह्या परिस्थितीन जेन्ना तो इतलो ताणें मार खाल्लो दॅट वॉट स्टेज ही कूड हॅव गिवन स्टेटमेंट ते तुमी कोण न्ही सांगपाक. दॅट शूड हॅव बीन सर्टिफायड बाय दी मेडिकल ऑथॉरिटी. हें हांव सांगत आयलां. पूण कितें जाता आमचे लोक चडशे इमिजिएटली मन तांचे दुसरे कडेन वयता आनीक मोटिव्स आर एट्रिब्युटेड टू द विक्टीम. अशें जावपाक जायना. विक्टीम कोणूय आसूं, आज रामा आसा फाल्यां आनी कोण आसतलो आनी कितलो क्रिमिनल सुद्दां जर तो विक्टीम आसत जाल्यार लॉ ट्रिट्स एवरीबडी इक्वली. आनी इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना सारकें प्युअरली फ्रॉम क्रिमिनल एंगलच पळोवपाचें आसता आनी कोण कितें उलयता आनी कोण कितें उलयना आनी पयलीं कोणें कितें म्हटलें आनी उपरांत कोणें कितें म्हटलें ताचेर नासता. आतां पुलिसांची इम्पॉर्टंट जबाबदारी म्हणल्यार ताणें पयलीं 2 अटॅक जाल्ले ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना. तर आतां हें सगळें लिंक करून इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. सो म्हाज्या लोकांक एक परती मागणी, तुमी पुलीस एक्झॅक्टली खंयचे पद्दतीन फुडें वता तेजेरूच लक्ष घालात. हो जर प्रेशर तुमी पुलिसांचेर दवरिना हाव दे आर इन्व्हेस्टिगेटिंग द मॅटर जाल्यार हें खंयच्या खंय पावूंक शकता. आनी जरी खरेंच हाय प्रोफायल लोक हितून इन्वॉल्ड आसा जाल्यार ते केन्नाच फुडें येवचे ना. आतां तुमी एज अ ट्रेल तुमकां लागली जे इमिजिएट आरोपी धरले आनी ताणें सांगलें की आमकां सांगलें काम करपाक जेनिटो कार्दोजो म्हणून. त्या बेसिसाचेर तुमी ताका अरेस्ट केलो. आतां ताजें बेल प्रकरण चालू आसा. इन द मीनवायल आदले एका केसीन तो कन्विक्शन ताजें आफेड जालें 3 वर्सांचें. दॅट इज अ सेपरेट मॅटर. तो कस्टडीन सध्या तरी उरतलो. पण ताका बेल दिवपाचे ह्या प्रकरणात जे प्रयत्न चालू आसा थंय जे कितें कोर्टान म्हणटा ताचो एडवोकेट ते दॅट इज विदीन हिज रायट. तो कितेंय म्हणटलो आपल्या क्लायंटाक सेव्ह करपाक. बट दॅट डजंट मीन दॅट इज द अल्टिमेट ट्रूथ ऑफ द मॅटर. हें ट्रूथ ऑफ द मॅटर पुलिसांचें काम आसता. आनी सो परत एकदां सांगता पुलीस हॅव टू शो द ट्रू न्यूट्रॅलिटी इन दीस केस. आनीक आपलें इन्व्हेस्टिगेशन जर सारके पद्दतीन व्हरत जाल्यार द ट्रूथ वील इव्हेंच्युअली कम आउट. आनी गोंयांत तरी तुमी कितले ते दाबपाचो प्रयत्न केलो वन डे ऑफ दी अदर. खबर आनीक पावट मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. गेल्ल्या आयताराक गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ व्हिक्टोरिया हाणें 25वो वर्ल्ड गोवा डे मनयलो. आमचो इश्ट बाब जेरार्ड लोबो आदलो GOAV हाचो प्रेसिडेंट बाय एनाबेल हेनरिक्स हाका मेळ्ळो. हॅलो, देव बरी सांज दिवं तुमकां सगल्यांक. आमी मेलबर्नांत तुमकां विश कोत्ता. आयज आमचो वर्ल्ड गोवा डे आमी 25 वर्सां सोबयल्यान आनी म्हजे बरी आसा बाय एनाबेल हेनरिक्स आमची आदली वायस आमची प्रेसिडेंट ती. आनी ती आतां मेलबर्नाक आउटरीच सब कमिटी चलयता. आमचे कोण गोंयकार भाव आनी भयणां कोणाक कितें मजत जाय कोणाक कितें आदार जाय जाल्यार तिका फोन करचो नाल्यार कोणी कमिटींतल्या लोकांक फोन करचे आनी तांची एक ग्रूप आसा ती तांकां जाता ते भाशेन आदार दिवंक भावतली. एनाबेल हांव तुका विचारूंक सोदतां आयज आमची 25 वर्सां जालीं. तुका कितें दिसता आमी गोंयकारांनी हांगासर येवन कितें केलां आमचें कितें म्हणटा तें दायजीपण कशें दवरलां तें मातशें आमकां तुज्या थोड्या उतरांनी सांग. व्हडले खोशेन आमी आयज GOAV गोवन असोसिएशन मेलबर्न शारान वर्ल्ड गोवा डे मानला 25 वर्सां. एंड्रू मेंडिस ह्या वर्साचो प्रेसिडेंट आनी कमिटी खूब वावरली आनी आयच्या दिसा एकदम फोडून उडयले आमी. जायते गोंयकार आर्टिस्ट कोंकणी इंग्लिशीन आनी पुर्तुगेजीन कांतारां म्हटलीं, खेल तियात्र केले, नाच केले आनी ही आमी केली इंग्लिशीन कोंकणीन आनी पुर्तुगेजीन. जेवण एकदम रुचीचें आहलें. आमची शीत आनी नुस्त्याची कोडी, बेडदूर, तिसऱ्यो आनी वोन एकदम गोस्थान खाल्लें. गोंयच्या GOAVची आउटरीच सब कमिटी जी आमी गोंयकाराक गरजेचे आमी आदार करतात. आमी गोंयचे खावपीक आनी पिवपाक विकले आनी हे पयशे आतां वयतले गोंयकाराक आदाराक. We help disadvantaged Goans, those who are financially disadvantaged, lonely, with addiction, seniors, etc. आनी आमी वावरता तांकां मदत करपाक. आयचो दीस चड खुशालपण आमी सोंपतली. कांतारां केली, नाचली, गायनां गावन आमी गोंयकाराचो गोंयकारपण मानलें.
Viva Melbourne, viva Goa. Annabelle, देव बरें करूं तुका चड आनी चड. थँक्यू सो मच. आणि शेवटाक खेळा मैदानावरसून खबर. गेल्ल्या सुमारांत फातोड्डाच्या पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम हाचेर वेस्ट एंड हातून आदलो गोंयचो खेळाचो मंत्री सर्गेस्त फ्रांसिस्को मोंतक्रूज हाचें नांव रिगयलां. खेळाचो मंत्री फ्रांसिस्को मोंतक्रूज हाणें 1989 वर्साक 8 म्हयन्यां भितर हो पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम बांदून हाडून एक इतिहास घडलोलो. तर ह्यो जाल्यातल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी हांगा ऑस्ट्रेलियाच्यो खबरो कोंकणींतल्यान. मेळुया दुसऱ्या सोमारांत. ते मेरेन मोग आसूंदी.